आवाज तो मरे सिलेक्टर खबर आसली भर भर वाटे हंगा साइडी रो हंगा साइडी रो लोक वाट चलो सभी भर सभी भर वाट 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 सोड़ा सगे एक साइडीन रहा वाट दिया सगळे एका वाटेन राहा एका वाटेन राहा सगळे एका वाट सोडा कोण येता हांगा ऑफिसर ऑफिसर येता हांगा सामके हा अशें आसून येवपन ते कळ्ळें तेजे घर खंय तें पळय पळय फायंड आउट कर सारके बंगलो बंगलो बांदला तो पळोवया मरे विश्वजीत आता जो Thank you.
डिमांड करता वातिका मैडम जी टीसीबी ऑफिसान बसता तिने हांगा फोन मारून तेंका सांगला रिप्रेजेंटेशन दी जयदेवाक जर धाडिना तू यो आनी आमकां रिप्लाय कर कित्याक तुजे लेटर
तुझे लेटर म्हापसा धाडला तेका जयदेवान अजून मेरेन एक्शन घेऊक ना रिप्लाय करूंक ना सो आमकां तूं हांगा येयली जाय जो मेरेन ऑफिसर हांगा येवन आमकां आन्सर दिना तो मेरेन आमी उठपाचे ना आयज पांच मेरेन आमी रावतले जर तुमी करिना फाल्यां परतून येतले आमी सांगपाचे ना आमकां रिप्लाय जाय अशें धरूं नाका की आमी सोडटले आमच्या बार्देजान जो धुमाकूळ तुमी घातल्यात पळय तो आमी सहन करपाचे एका सायडीन बसा आणि जनता दरबार भरता तो मधले जनता दरबार भरता आपण हो जनता दरबार हांगा जनता भरले आपय दरबारान तुझ्या ऑफिसा मावीन हांगा आपय काबराला कोण कोण तोंडान धाड आपय तेंका आपय विश्वजिताक आपय हांगा आणि तो ढवळीकर जाणतो उठ्ठालो न्हू असेंब्लीन हांगा यो उठ आ फटफटा मरे तूं हांगा फटफट तुम्ही लोकांक हांगा केअर करिना
आता आमी हांगा हो प्रोटेस्ट वायज बार्देसचे जे गांव आसा तांकां आमी इनवायट केल्ले ते गांवाचे थोडे रिप्रेजेंटेटिव्ह हांगा येयल्ले आसा. आपले गांवांत कितें पाट घातले आनी हे टीसीपी डिपार्टमेंट कशें गांवा वांगडा खेळटा आनी आमी कितले कंप्लेनी घातले. हांव मागता सगळे गांवांतले जे रिप्रेजेंटेटिव्ह आसतले हांगा उस्कय आसा, एकोचे आसा, कामुर्ले आसा, थिवे आसा, रेवाडे आसा, आजगांव आसा, शिवोले आसा, सालिगांव आहा, हे गांवांतले लोक आनीकूय आसतले. सो ते गांवांतले लोक कोण कोण आसा तेंच्यानी आपआपल्या गांवांत ह्या टीसीपीन कशी वाट लायल्या, विश्वजीत राणेन कशे गांव सोपयला आनी स्पेशली ह्या जयदेवान कशे गांव सोपयला हे सगळे सांगोनी. सो प्लीज हे रिकॉर्ड करा अशी लोकांक कळपाक जाय की हो प्रोटेस्ट फक्त रेव्होल्युशनरी गोवन्स आपले पॉलिटिकल मायलेज घेवपाक करिना ना जाल्यार स्टंट करिना. हांगा खरे लोक अफेक्टेड आहात आनी लोकांनी कंप्लेन घालून हे कात धाटीचे जे ऑफिसर आनी मिनिस्टर आहा पळय लोकांक केअर करिना हे सगळ्या लोकांक जनते कडेन ही मेसेज पावनी. तू यो फुडें फुडें बोल फक्त नाव सांग आणि व्हडलं नाव सांग आणि तुझ्या गावाचे नाव सांग. माझे नाव प्रेसिडेंट डिसोझा. हांव उस्कोय उस्कोयच्या गावचे आणि हा वॉर्ड मेंबर उस्कोय पालिये पुनोला पंचायतीचे. आमचे उस्कोय आता कितले इतली वर्सां झाली सिन्स 2017 आणि आता पासून खाली रिसंटली मे फेर यो प्रोजेक्ट पालिये येयलो हा, रिओ प्रोजेक्ट हा, हिल कटिंग जाल्ले इतले आमी इतलो लोकांनी इतलो बोबाव केलो, पण टीसीपीन इतलो फायली घातल्यो, आयज पासून कोणेन एक्शन घेतले ना. लोक रस्त्यार येयलो, लोक इतले बोबो मारता, पंचायतीन गेले पंचायत म्हणटा ऑब्जेक्शन बरोवन घाल, बरोवन घातली पंचायत सरपंच सगळे हा पळय ते आता तिचे पॅनल पळय हा आयज पासून लोकांचे ते कांयच आयकून घेयना. आमचो उस्कोयचो लोक इतलो त्रासान हा, उदकाक प्रोब्लम सगळ्याक प्रोब्लम हा, हे इतले हिल कटिंग झालेले हा. इवन एनडीएस हे नॉन डेव्हलपमेंट स्लोप इतले पासून हेजेर कन्स्ट्रक्शन झालेले आहा, झोरी बंद झालेल्या लोकांक इतलो प्रोब्लम आयज पासून कोणूच कानार घेयना. लोक रस्त्यार येयलो रडटालो उदकाक लागून लायटीक लागून एवरीथींग इतले तो तुमकां आमी आयज गोंयकार हे रस्त्यार येयले आहा इतले पासून तुमकां आतां आमच्या गोंयकारांचे चुचून दिसना जाल्यार कोणाक तुमी सपोर्ट करता. हे भायले दिल्लीवाले हे लामणी हे सगळे आयज तेणीन रस्त्यार येवंक जाय आसले, आमी न्हू आमचे गोंय सांबाळपाक आमकां रस्त्यार हाडटात तुमी जाल्यार हे गोंय कोणाचे, हे गोंय आमचे, आमचे गोंय आमचे आनी तुमी खंयचे. तुमकां गोमला तुमी गोंयकार न्हू, तुमकां दूख लागोना. इतलो लोक जाणटो लोक येयलो आहा हांगासर रडटा आपणाची घरां सांबाळपाक, तुमी बांदून दिल्ली घरां तांकां फुकट आपली घरां आमची घरां मी इतले त्रासा कोश्टान बांदला कोणाचे उस्तार बांदूंक ना आमी घरां, कोणाचे वयल्याचे घांटियाचे डीएलडीवाल्याचे पयशे घेवन आमी घरां बांदूंक ना, आमच्या कोश्टाच्या पयशांची घरां बांदल्या. आमचो गांव आमी सांबाळतले, कोण सांबाळतले, भायले डेल्लीवाले येवन. रस्तो ना थिंगासर, सर्वे ना थिंगासर, रस्तो तुमी केलो तांकां, तांकां उदक तुमी दिलें, तुमी बांयो बांदून दिले ना आमच्या गोंयकारांक एक खेमो उदकाक लागून इतलो त्रास काडटा. 50 वर्सां वयर जाली पिळगेच्या पिळगे काबार जाल्यो, जेनरेशन टू जेनरेशन आयज पासून वयसान दोंगरासान जो सकला रस्त्यार पासून ते उदक व्हरोंक येतात. तेंचे आमकांच उचल दिसता तुमी गोंयकार जावं, थर्ड क्लास सारके हलकट तुमी गोंयकार जावं. तीन पाटी येयलेल्यो सगळ्यो फायली करून म्हाजे खूद काम करूंक येयलेला. 20 मिनटां वयर तेणेन आपल्या फ्रेंडा कडेन टायमपास केला आनी जेन्ना म्हाजो टर्न येयलो तेन्ना सांगता आय डोंट हॅव टायम. आमकां टायम हा गोंयकारा पासून उलोवपाक जोगडपाक आमकां टायम हा, तुका टायम ना जाय. इतलो थर्ड क्लास मनीस तूं जाय तर तूं सांबाळ. आयज पळय ह्या लोकांनी शिराप घेवन मागून मागून घेतलाय तुवें एक एक, आमी शिराप सोडचें पूण तूं मागून घेता एकठांय कोण शिराप आनी एक दीस तुका एक जबाब दिवचो पडटलो. हे गोंयकारा तुवें कित्याक रडयलें पळय ते हे न्हू जय दे. आनी मिनिस्टराकूय सांगता हे सगळे सपोर्ट करतले, सरपंच पासून आमचे इतले थर्ड क्लास इतले लो लेवलीर पावलेले आहा पयशांक लागून, फकत पयशांक लागून. तुमकां इतले पयशे जाय भीक मागात, लामाणी दिल्ली वचून भीक मागात, गोंयकारांक रस्त्यार हाडपाची गरज ना. आमचे गोंय आमी राखतले. उजो उजो.
सेम सिचुएशन जे भाई संगला गाँव आखिर मे महीन कंप्लेन घी अजु कहीं एक्शन ना कंस्ट्रक्शन चालू आर जितने कंप्लेन्ट्स घता थर कहीं एक्शन घेना ये बिल्डर इतने मौत मारला कि जानपणा संगता जे कंप्लीटर लैंडर लैंड देखो बंद के कंप्लीटर लेटर देखो इश्यू के अपने मशीनरी हाड़न रस्तो ओपन करो इतनी कपास्ता था काल जे पुलिस स्टेशन गेल्ले तंका खे आधार रस्तो ओपन करता संगता बर दियात कि संगला ये नो ये रस्तो ओपन कर बर दिया अरे बर दिल्ले रस्तो ओपन कर जैसे हाँ मटा ये डिपार्टमेंट ये सगले डीसीपी डिपार्टमेंट पंचायत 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 बॉडी ये सगले पैसे खान बैल सपोर्ट करता सगले गोयकार रस्तर हाड़ता कि गोयकार हि परिस्थिति जाली आ सगले रस्तर ये डेली डेली राज करूं सकता तो मागता सगले ये सगले वे अधिकारी जे आते गोयकार भावान जे काम करूं जाए गोयकार भावान काम करत ये डेलीकार लिमिटेड ये दिवन तंका सपोर्ट करते हमें रस्तर हाड़न नाशाड़ी कर सोचे ना मन उजो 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 रोड संजय वांगणकर हमको आता रोड आ पे सद्या थर तो सद्या लास्ट टाइम विश्वजीत राणे कि संगले अपने फोन वो वेक्षेत करूँ एक्चुअली तो रोड आ पे तो साढ़े तीन मीटर वैर ना एक्चुअली तो स मीटर भी रोड आस तो रोड ना एक्चुअली तो जो तंका रोड दिला पे जो गाड़ी हाड़पा मटेरियल कि हाड़पा भी तो रोड तो यूज करीत ना जो हम कोमदीदास लैंड आ पे तो यूज करता सद्या तो रोड फाटी बंद के कोमदीदास लैंड तो ट्रेस पासिंग बोर्ड मारलो आंका हाड़पा सुधा थी का बंद के रोड काल यूज के जेना कंप्लेन बीन करना जता कर पंचायतीक ते घे खूब उलयता गरजे भर आनी टोटली वर बाउंसर हाड़न दौले आ क्या लोग सुधा जो रोड आता एक्चुअली तो देवाक आधी थी वोपा सुधा लोक आता भय दिता क्या अपने बाउंसर लाने आधी बोर्ड सुधा मारले आ ट्रेस पासिंग हाँ लोक इतने सामान सोता माशे कि हेल्प करें सिल्वेस्टर फ्रांको उमरपा भाटान रेकोशी भाटान आमचे साडीक मध्ये एक वडलो प्रोजेक्ट आयला जो आता नौ वर्सासन चलता है गजाली आता हजे फुले कितल्यो पंचायती चेंज जाले कोणे चेक करूं ना येदो वडलो प्रोजेक्ट आता रिसेंटली कितें आला कितलीशीं झाडां कापल्या तुमकां खबर आसतली आनी मेन म्हटल्यार इट इज जस्ट किलोमिटर वन एंड हाफ किलोमिटर फ्रॉम द पंचायत एरिया कोणेच वचन पळोवंक ना तीन म्हयने चार म्हयने पयली कडेन एकल्या भुरग्यान कंप्लेन केल्ले तेजेर पासून ते कोणे एक्शन घेवंक नासले पयली आता सगलो बाबा जाला सगले विलेजर एकठांय जाल्या एक्रॉस पार्टी लायन्स सगले भुरगे एकठांय जाल्या खोशी बाटान कोपरपा आनी आतां ती स्टॉप ऑर्डर इशू जाल्या आतां प्रॉब्लम कितें जाला स्टॉप ऑर्डर इशू जाली पूण आमचो वाडो जावन आमचे दोंगर थंयसर फुडले जावन आमचे भुरगे आतां वयर वसोंक भियेता कित्याक भियेता ते भियेता की आतां तो रोड पळय आसा थोडो तो तेजे प्रॉपर्टीन आसा तो बिल्डर कोण आसा पळय तो कितें नांव तेजे देहलानी काय कितें तेजे एरियान आसा आतां भुरगे वचोंक भियेता इवन चॅक करपाक कितें चालू आसा काय बंद आसा ते पळोवपाक लोक भियेता भुरगे ते म्हणटा कितें पुलीस कडेन कंप्लेन करी ट्रेसपासिंग जाली अशें जालां सो हेजेर मातशें कितें एक्शन हे प्रोजेक्ट पास कशें जाला म्हाका कांयच कळना ती एरिया पळय आसा ती नॉन डिवलॉपमेंट झोन
ते कन्वर्ट कशी केली डिसिप्लिन कोण असा इन्वॉल्व इथं हे डिसिप्लिनचे दहा असे चक्कर आणि कोणाक थोडे विचारले ते सांगता आमक वयसून ऑर्डर येईल किती जाता ते रंजीत हांगा यो रंजीत हा सुबोध मांद्रेकर येवडचो आमच्या हिसाबा एक बिल्डींग आमच्या हिसाबा एक बिल्डींग चालू आसली आनी मेन म्हटल्यार ऑलरेडी प्लॉट्स केल्यात पूण तेका रस्तो नॉर्मल तेंच्यानी करून दवरलो तो रस्तो वर्साच्या वर्सा व्हांवता थंयसर कच्चा रोड म्हणटा तो ना तेजेर कंप्लेन घालून सुद्दां आजून मेरेन तेजेर एक्शन जावंक ना जावं पंचायतीनूय कितें एक्शन घेवंक ना जावं डिसिप्लिनूय घेवंक ना सेकेंड म्हटल्यार ते एक रेजिडेंशियल कॉम्प्लेक्स येता त्या कॉम्प्लेक्साक तर इतकें केलां तेंच्यांनी की ऑलमोस्ट सगळे रूल्स मोडल्या म्हणून येता कित्याक तेजे फ्लॅट्स आतां तेणी 28 शिकले आनी थोडे कितें उरल्या आनी सायडीकच्यान जी ते फ्लॅट्स बांदलेले ते सायडीक हे आसले म्हणजे इरिगेशन डिपार्टमेंटच्या कॅनलाची ती पायपां घालतात ती उदकाक लागून धाडलेली तेंच्यांनी फुडें शेतां हातून त्या शेतांची फूल पायपां मोडल्यात इरिगेशन डिपार्टमेंटाक कंप्लेन घातली तेंच्यांनी एक्शन घेवंक ना सेकेंड ते मोदी एक बांय आसली बांय पुरयली म्हणून तेजी जेन्ना कंप्लेन घातली जाल्यार सोमतेच तेणी लॅटर केलें आनी बांय शिफ्ट केली आपूण शिफ्ट करता म्हणून हांवें दुसरे कडेन बारीकशी बांय मारूंक थर्ड म्हटल्यार तेजे जितके उदीक जिरता न्हू तितके रस्त्यार येता रस्त्यावर कंप्लेनी फाटल्या दिसांनी घातले आनी इन्स्पेक्शनाक गेले आमी जाल्यार इन्स्पेक्शनाक गेल्यार पंच मेंबर आमचे थोडे अशें सांगतात दोंगराचें उदीक न्हू रस्त्यार येतले म्हणटा जो ते तो जो ओनर उलयता न्हू तेच आमचे पंच मेंबर उलयता पंच मेंबराक सांगले रस्त्यार येवपाक उदीक शकना सिवेजीचो प्रोब्लम तो तेका सॉर्ट आवट करपाक जाय ना ते दोंगराचें उदीक न्हू दोंगराचे हेज्या पयलीं इतले वर्सां आमचे भुरगे थंयसर वयता आमी वयताले थंयसून जाल्यार केन्ना थंयसर उदकाचो प्रोब्लम जावंक ना ते रस्त्यार उदीक केन्ना येवकूच ना आनी आतां ती बिल्डींग जाल्ल्याक रस्त्यार उदीक येयल्यार हे सांगतात की दोंगराचें उदीक रस्त्यार येतलेच म्हणून खंय खंय येतले तेका सांगले थंयसर एक तुजी कितें तुजी रोड आसा कशी मार ना म्हणटा ती नॉर्मल उदीक म्हणटा टायल्स धुता ते टायल्स धुना जाल्यार गाडयो न्हू ते आमकां प्रोब्लम ना आमकां पडलेलें ना तेका तो ज्या मेरेन ते उदकाचे सॉल्व करिना प्रोब्लम त्या मेरेन आमी तरी थंयसर आमच्यो कंप्लेनी फायल करून तशें रावतले आनी तेजे आनीक कितें इलेगलिटी जाता न्हू त्योय आमकां खबर आसा पूण एट प्रेजंट आमचे कडेन जो प्रूफ ना तो आमी तेजेर बेगींतल्या बेगीन इन्स्पेक्शन काडून तेज्यो इलिगलिटीज ज्यो कितें आसा न्हू त्यो भायर काडटले आनी दाखयतले हेंचे कडेन कंप्लेनूय फायल केल्ली आसा आनी फायलूय आसा आमचे कडेन ती भुरगो आसतलो आमचो तेजे कडेन फायल आसा ती हेजेर कांयच एक्शन घेना होय घेना आनी पंचायत घेना आनी हेंच्यांनी करताना एक मेन म्हटल्यार गेल्यार ती बॉर्डरीचेर घेतल्या ती जागा बॉर्डरीचेर नादोड्या आनी रेवड्याच्या बॉर्डरीचेर घेतल्या आनी ते बॉर्डरीचेर अशी कितें गेम चल्ले की मदींत काडली आनी नादोडच्यान लायट दिली रेवड्यासून ऑब्जेक्शन जाता त्या वर्सो पंच मेंबर आसा तो तेणी तेजेर ऑब्जेक्शन घातलेले म्हणजे तेंच्या कोणी तरी रिलेटीव ते सायडीसून लायट दिली पयली ते सायडीसून लायट दिली आमच्या भुरग्यांक कंप्लेन घालली ना फुडें लायट कट केली आनी रेवडच्यान दिली आतां परत उदकाचो सेम उदकाचो ते एरियेक उदकाचो सारको इश्यू आसा म्हणजे स्केसिटी आसा सारकी तरी हे काडटा आनी तेका आतां ऑलमोस्ट ते 45 फ्लॅट्स येतात आनी तेंकां काडून उदीक दिवपाचें आसता रिलायन्सचें सो आमचें तेजेरूय काम चालू आसा आनी आमी आमची कामां चालूच दवरतले आमच्या वाटेन जर जाता तितले आमी ग्राम प्रोटेक्ट करतले फक्त आमकां गांवकारांचो हितून हेल्प जायो आनी हे जर आयकना न्हू हांकां आमी कशा जाग्यार हाडूंक जाय ते हाडटले म्हाजें नांव मायकल केरोज हांव आसगांवचो आनी हांवें आतां लास्ट टायम आमी आमच्या ह्या टीसीपी डिपार्टमेंटान तशेंच आमच्या पंचायतीक आमी ऑलमोस्ट 8 कंप्लेनी घातलेल्यो आनी आमी इन्स्पेक्शन मागयल्लें जॉयंट इन्स्पेक्शन जेन्ना आमकां जॉयंट इन्स्पेक्शन हे येयलो तेन्ना आमी तेंच्या वांगडा गेल्ले जाल्यार त्या दिसा फक्त दोनूच जॉयंट इन्स्पेक्शनां केली वॉर्ड नंबर 6 आनी आमचो जो आसगांवन जे इन्स्पेक्शन आसले त्या दिसा सगळे जाण आपआपले कामां वचून लीव करून जावं कितें करून आमी गेल्ले आनी जेन्ना हे डीसीपीचे डिपार्टमेंट येयले ऑफिसर इन्स्पेक्शन करपाक फक्त दोनूच तेंच्यानी इन्स्पेक्शन केल्ले आनी तितूंतली 6 इन्स्पेक्शनां उरलेली सो तेंच्यानी कितें केलें ओन्ली हाफ डे फक्त आमकां टायमींग दिल्लो तेंच्या नोकरा आनी हे आपूण 12:30 येयले जाल्यार आमचो हेंच्यानी असो टायम वेस्ट केलो आमी तेंकां क्वेश्चन केलेले बाबा तुमी कित्याक लेट येयले ते म्हणाले कितें ना आमकां हें काम आसलें ह्या सायडीर वचपाक जाय त्या सायडीर वचपाक जाय आमी आतां फक्त दोनूय इन्स्पेक्शन करता आनी आमचो आतां जेवणाचो टायम जालो म्हणाले जाल्यार आमचो वेल्यूच ना आमी लोकल जावं आमचे
गांवचे लोक आपले कामा वचून जावं लीव काडून जावं कशे येयले जाल्यार हे आमकां इम्पॉर्टंट दिना जाल्यार हो सांगता डीसीपीचो ऑफिसर आपल्याक की आतां आमचो जेवणाचो टायम जाला आनी आपूण वयता म्हण आवलो आमी म्हणले बरें तुमी वयता जाल्यार हांव फुडलें इन्स्पेक्शन केन्ना ना आमी तुमकां सांगता म्हण आवलो आनी आमकां अशें दिसलें की हे पंचायत आसगोंची जावं डीसीपी डिपार्टमेंट हे दोगूय मेळोन आसले की एक एकूच सांगताले ना जेवणाचो टायम जालो ना आनी खंयसर वचपाक जाय पूण आमी तेंकां अशें हें केलें ते एक्चुली ते एकूच इन्स्पेक्शन करून वयतले आसले तरी आमी तेंकां हें करून करून आमी दुसरें करून घेतले आनी जी सोय इन्स्पेक्शनां उरली ती ऑलमोस्ट वॉर्ड नंबर वन वॉर्ड नंबर टू ह्या चडशा पंचायत वॉर्ड मेंबराचेर हितून आसली ती सो तेंच्यांनी ती करूंक ना अशें आमकां अशें दिसून येयलें की हेंचे कितें तरी मिली भगत कितें आसा की हेंच्यांनी डिनाय केल्या म्हणून ती सो आमी तरी बगर बर पंचायतीक आजून बसून आमी अजून विचारता केन्ना तुमी इन्स्पेक्शन दवरला केन्ना तुमी इन्स्पेक्शन दवरला सो ते कानावर घेना ते वयसून येतले म्हणटा जाल्यार मागीर आमी डीसीपीच्या डिपार्टमेंटाकूय जाऊन विचारलेले हांगा सो ते म्हणाले ना आमी काडटले तुमकां कळटले म्हणून हेजेर स्पश्ट कोण येता की हे आमच्या गांवच्या लोकांनी आमच्या गोंयकारांक लागून हे डिपार्टमेंट जावं डीसीपी ऑफिसर जावं पंचायत जावं आमचं सरकार व गव्हर्नमेंट आमकां लोकलांक लागून हांगासर ना आयज जर हो सरकार आनी हे डीसीपी डिपार्टमेंट जर आयज लोकलांक लागून आसले जाल्यार आमी हांगा सगळे जाण हांगा येवन अशे बसचे नासले सो हितून स्पश्ट कोण येता की हो सरकार आनी हे डिपार्टमेंट कोणाक लागून आसा हे सरकार आनी हे डिपार्टमेंट फक्त हे घाटयांक आनी हे बिल्डर लॉबींग व्हडले व्हडले आसा कित्याक ते अशे पयशे वतता की हे पयशांनी सारके नातात त्या पयशांनी जे देव म्हणटा तो सारको थर्ड क्लास मनीस जो पयशांनी नालोलो आसा हे बिल्डर लॉबीच्या हेका सगळे जाण कॉन्टेक्टान आसा पंचायत बॉडी जावं दुसरे आनी कसली डिपार्टमेंटा ती सगळे जाण हे फितूर आसा सो तेका लागून आमी आनी एकदा विनंती करता ह्या जयदेवा की तुवें जाता तितले बेगीन हे लोकांची ज्यो मागणी आसा तेजेर तुवें ठामपण हे तुजे स्पश्टपण दिवपाचे कित्याक लोक हांगासर सारके फियर्स जालेले आसा कित्याक लोकांक जाय तुवें आन्सर दिलोलो आनी तशेंच आमी आमच्या आस्कोवान ज्यो आमी 8 कंप्लेनी घातल्या आमी तुका रावता नाल्यार आमी तुका एक वॉर्निंग दिता की आमी तुजो एक पुतलो नाल्यार कितें फोटो करून तुजो आमी तो चपलांचो हार घालून तुका आमी ते उलपायतले हे मात आमी तुका डायरेक्ट सांगता देव बरें करून म्हजें नांव डायगो फर्नांडीस हांव खारेगांवचो हांव हांगा आयला सपोर्ट करपाक कित्याक मेन पिडो करप्शन कॉमेस जाता म्हणटा तो आमच्या पंचायतीन आनी आयज काल तुमी सगळे पंचायतीन मेंबर जावपाक सगळे धांवतात कित्याक लागून पयशे मेळटात पयशांक लागून इतलें तांचें तोंड फोडलां तांकां गांवचें पडलें ना बाबा आमच्या गोंयकारांचें पडलें ना कोणाचें पयशे मेळ्ळें कितें जालें आतां आमच्या सालिगांवांत पयशे दिवंक आमच्या आक्यान म्हणटा थंयसर इतलो गोदरेज जाला थंयसर सांगता आमकां तर हावज नंबर जाय वॉटर कनेक्शन जाय लायटीचें कनेक्शन जाय हे हाड ते हाड ते हाड हे हाड पूण तूं कोण वेशी थंयसर कांयच नासतना हावज नंबर लायट कनेक्शन एका घरान सांग दुसऱ्या घरान दुसऱ्या घरान तिसऱ्या घरान हो हे कनेक्शन करून लायटीचें आनी उदकाचें दिलां कोण जबाबदारी वॉट पडटा आमच्या सरपंचाची इतलीं वर्सां आतां तो सरपंच आमचो गांव चलयता पूण असो ताका आमच्या गांवांत गांवकारांची गरज ना कित्याक कारण सगळे हाडून भरल्यात भिकूण सगळे भिकूण हाडून भरल्यात कितें पयशे घेवन सगळ्यांक कामां करून दिल्यात कार्डां जाय कितें जाय सगळें मेळटा तांकां पूण आमकां गोंयकारांक आनी गांवकारांक धांवचें पडटा धांवचें पडटा कित्याक रे सायबा कित्याक आमी घाटी भायले आमकां दिरेन आपयलो तुमी आमकां आमकां सेवा करपा तुमी आमचे सेवट मरे तुमी थंय जर पंचायतीन पडले म्हणटा व्हडलें म्हणून सांगता म्हाका आं तुमी आमचे सेवक मरे आमच्या गांवकाक गांवांत कितें बरें तें करा मरे पयले भायल्या गोंयांत हाडून भरता कित्याक तुमकां परतून परतून मतां पडपाक जाय म्हणून सो दुसरें आतां पंचायतीक कितें विचारून घेवची ना डीसीपीन हें दिलां आमकां कांय लागो ना तें हांव म्हणूंक सोदतां हे डीसीपी कोणाच्या पांयच्या फाताचो फायदो काडूंक सोदता हांगासर कोणाचो पांयचो फात तो तुमी सुसागर एक आनी ऑफिसान बसतात ना म्हणून इन्स्पेक्शन करूंक जाणात
कहीं करनासतना ब्लाइंडली का पर्मिशन दिता कशी रस्तो आसा पोवपाक जाय सारके इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा पोवपाक जाय बेश्टेच काडटा लायसन्स दिता कित्याक तुमकां पटले पावता म्हणून पटले पावता म्हणून तुमकां आरे राणग्याचे न्ही तुमी पटले घेवन हिंसर येतले रे सायबा हिंसर येतले तुमी वड्ड्या धरून येतले तुमी हा उलपायता आसतना ह्यो आणो तुमच्या तोंडान घालून मरे आनी तो तोंड दिवंक जाताले पळय तुमकां जावचें ना कांयच सोडचें ना तुमी कांयच सोडचें ना चिंतात मनशांनी हो टायम जो आयला आतां गोंयकारांचेर अशेंच आमी भायर सोदतले अशेंच आमी उलयतले आनी आमी फुडें सोदतले जाता ते भाशेन आमी झगडटले आमचो गांव आमचें गोंय सांबाळपाक कित्याक तुमी दुकरांनी तुमकां धिरेदूच ना गोंयांत रावपाक भायर सोडूंक हांगा सोदल्यात भायर सोडूंक ते गोंयचे सोडूंक जाता गोंयांत तुमकां गोंय जमूंक ना जाल्यार मातशें वाटेर घेवं नाका रंजीत पार्सेकर आज हांव सोदतां रंजीत पार्सेकर आसका वसून हांव आमच्या गोंयकारांक सांगूंक सोदतां की आयज जे चल्लें हें कितें आमी सांगचे म्हणले आमी सगळे लोक आमी जेन्ना आमी लोकांक उलो मारलेलो की बाबा ह्या ही जो जो आमी जो हे करपाचो मोर्चा तेका तुमी हाजीर जावपाचे हे येवपाचे हांगा सो आयज पळय हे लोक आमचे जे जमलेले आसा हांगासर जाल्यार हे कित्या खातीर दिलेले कारण कितें तुमकां कितें खबर आसा पळय लोक आतां सद्या कितें आलेले आसा आमी सद्या सोसूंक लागलेले आमी आमकां कळना की आमी आयज गोंयांत आसात काय कर्नाटका काय आनी खंयच्या तरी स्टेटान आसा कित्याक आयज आमचे जे डिस्ट्रक्शन जाता तेज्या खातीर आयज आमकां झगडचें पडटा हांगासर रस्त्यार बसचें पडटा जावं हे डिपार्टमेंटान येवचें पडटा हे कित्या खातीर हे अश्यो केन्ना पयलीं जालेले म्हाका दिसता हे पोर्तुगीज जे हांगासर आसले पळय ते तरी परवडले काय दिसता आमकां आतां कित्याक हे पोर्तुगीजाक पास जाल्ले आसा हे जे एमएलए आसा पळय हेचे 39 एमएलए म्हणून काय जे दवरले चमचे जे कामांक सरवण कशें आसा तेंकां म्हणचें पडटा कित्याक तेय आमचे गोंयकार पूण तेंकां म्हणचें पडलें कित्याक सांग पळया आयज हांगासर पुलीस हाडून दवरतात कित्याक आमी आयज क्रायम करूंक गेले हांगासर आमी हांगा कोणाचे लुटूंक आले अरे तुमी तरी लुट्टात मरे आख्खे गोंय तुमी लुटून खाल्ल्यात हे जे एमएलए आसा पळय तुमी करोडांनी खातात टॅक्सीकारांक सोडून कोणते बारीक बिझनेस गाड्याच्या पोतान ते तुमी व्हडले जे बिझनेस करतात बाबडे जे गोंयकार आमचे सामान्य गोंयकार तेंचे तुमी तर सारके पाडून घातल्यात मरे तर तुमी कोणाक सेव्ह करतले गोंयकारांचे बरे करून गेल्यात काय कोणाचे बरे करून गेल्यात घाटी हांगासर लमाणी हे सगळे आख्खे गांव बीच कोस्टल बेल्ट सगळो सोपयलेलो आसा आमचे जर गोंयकार कोण चार बोडकार जर कितें करूंक गेल्यार तुमी तेंकां धांवडटा ते जे आमचेच थोडे लोक आसा सांगचे म्हणजे आमकां लस दिसता आमचेच जे गोंयकार थोडे पळय तेंकां जे तेंकां आमच्या गोंयकारांची पोटां भरली नाका आनी तुमी ते घाटयांक प्रमोट करता आनी गोंयकारांक सगळे भायर काडूंक सोदतात ते जाले मागीर आयज आमचे आयज आसगांवन जर आमी पळयलां की आमची बांयो पोल्यूट जाल्या जर तुमकां दिसता जाल्यार तुमकां प्रत्येकानी तुमी वचून आमच्या आसगांवन विजीट करपाचे आमी तुमकां येवन दाखयता की आमच्यो बांयो पोल्यूट जाल्या काय ना त्यो देवस्थानाचे आमचे येदे व्हडले देवस्थानाचे येदो व्हडलो इश्यू चालू आसा की ते आयज झर खबर जाली ती झर म्हणटकच आयज फाल्यां आतां गणपती विसर्जन आसा ती झर आतां गणपती खंय विसर्जन करपाचें वाहन करपाचें काय गटरान करपाचें तेच कळना आतां देवाक सुद्दां आमी हेच्या निकून खाल्ले आमी खंय वचपाचें फक्त आमी प्रोटेस्ट करपाचें झगडपाचें जाल्यार पोर्तुगेज तरी बरे पडले मरे आनी तुमी नालायक सारके जाल्लेले आसा पंचायत इनवॉल्ड आसा हे सीसीपी डिपार्टमेंट इनवॉल्ड आसा एमएलए इनवॉल्ड आसा आनी हे जे गव्हर्मेंट स्टाफ जे दवरल्या पळय तेवूय आसा प्लस तेंकां पुलीस प्रोटेक्शन आमकां मेळूंक जाले हे पुलीस आमकां हाडून हांगा भितर वचून नाका म्हणून हे करता जितता आमी आत्तां पयलो एक दिल्लीवालो चड्डे घालून हाफ चड्डे घालून आतां भितर डिपार्टमेंटान गेल्लो आनी भायर रेंट कारीन बसून तो आतां गेलो जाल्यार म्हाका सांग पळय आमी हांगा न्हिदोंक येतले आनी हे जे भायले दिल्लीवाले आसा पळय ते भितर तेजे कितें कामाक कितें तुमकां सुटके आरे ते जे देवलो तूं सांगता लोमाणे पास्ट आहाय तूं सांगता खरेंच म्हणटा तूं जे आसा आसगांवान येयलो तेचा चोर कसो तूं गाडयेन बसून पळोवपाची तयारी करता मरे तूं आनी तुका लज आसा मात तरी तूं जे हळदण तर सांगता डेप्युटी टावन प्लॅनिंग हे आसा पळय तूं कळ्ळें तूं अक्षर तूं आसगांवान येव तुका आमी चपलांचो हार डेफिनेटली घालतले आमचे पेशंट सोपयले आमच्यो बांयो कवर जाल्या झोरे कवर जाले दोंगर हे कवर केले तुमी दोंगरांची आयज डेमोलिशन ऑर्डर केलेले आमी डेमोलिशन ऑर्डर आसतना आयज तेका कोण पंचायत म्हणून काय हे जे तुमी बसले पळय हांगा नालायक चोर तुमी तेंकां सपोर्ट करतात म्हणून तर तो रोड डॅमेज जावपाचो उरलेलो आसा तुमी फक्त कोड हियरींग घालता म्हणजे आमी थंय मरपाचे
आमी थंय वचून मरपाचे कोर्ट हियरिंगान म्हणजे लोक हांगासर 20-30 वर्सां फक्त तुज्या हियरिंगाक न्हिदपाचे हांगा मामलेदारान आनी तो रोड थंय दिल्ली वालो थंय सुशेगाद थंय आपले कोरोडांनी थंय जोडून बसला आनी आमी हांगा कोर्ट हियरिंगान येवपाचे तशेंच आतां फाटल्यान इगर्जी चर्च आमी कोणत्या देवाचे वताना चर्ची म्हणून आमी उगी रावले थंय तर चर्चीच्या नांवान तुमी थंय आसकावन नेवे प्रेजेंटली 10 मिटर रोड दोंगरा करपाची तयारी केली आसा थंय आमी ऑब्जेक्ट केले थंय आतां सध्या तर बंद जालो आसा ते अजून काय जावंक ना पण आमी रावले तेंकाय बीन की आमी पळयतले कितें करता तुमी पण मागता आमच्या आजगांवच्या बांद्यांचे तशें आख्खे शिवोच्या लोकां कडेन तशें आमच्या आयच्या कलांगुटान आनी बागान जावं कानोळेन हे जे चल्ला पळय मायग्रंट भरून तेंच्यानी तेंची दादागिरी चल्लेली आसा तशेंच आमकां शिवोलेन करया आमी सो हांव मागता की गोंयकारां कडेन तुमी सगळे जागृत जावपाचे देव बरें करूं म्हजे नांव गणेश बांद्रेकर हांव शिवोलचो आमी शिवोले सुद्दां 5 कंप्लेनी घातलेल्यो आहा आनी 5 कंप्लेनी घातल्या पळय हेजेर आजून मेरेन आमकां तरी कांय हें सुद्दां येवंक ना की बाबा तुमचें इन्स्पेक्शन जातलें कितें जातलें कांयच ना आनी मेन म्हटल्यार हांव ओशेल गांवचो आमी ओशेल गांवांत ग्रामसभेक आमी रेजोल्युशन घेतलेले की आमकां प्रोजेक्ट नाका म्हणून मेगा प्रोजेक्ट आमच्या गांवांत आमकां नाका आमचो गांव ल्हान आमच्या गांवांत फक्त 1,500 ते 2,000 लोक पोप्युलेशन आहा आनी ह्या गांवान आयज नवे हे मॉडर्न स्लम्स करपाक तयार जाल्या आनी हे पयली प्रोजेक्ट येयले आतां इवन आमी ग्रामसभेक रेजोल्युशन घेवन तेज्या फाटल्यान सुद्दां प्रोजेक्ट आनीक हाडले नवे हाडले आनी तेजेर आमी जेन्ना हे केले आवाज केलो पंचायतीन ते सांगता वयर सुरू येयला म्हणून आमी कांय करूं शकना हेल्पलस मागीर तेज्या फाटल्यान आमी सिग्नेचर कॅम्पेन केल्यो लोकांच्या घरा घरांनी केले लोकांक सांगले हेजो इल इफेक्ट कितें लोक आमी सांगचे पयली लोक आमकां सांगताले तेंकां उदीक सारकें येना तेंच्यो बांयो पोल्यूट जाल्ल्यो आहा ग्रावंड वॉटर टेबल डिप्लीट जावंक पावला लायटीचो प्रोब्लम आहा रस्तो सारको ना गार्बेजीचो प्रोब्लम आहा हे सगळे लोक आमकां सांगताले आमी सांगच्या पयली जाल्यार हे इतले आसतना सुद्दां हे खंयच्या तोंडान प्रोजेक्ट अप्रूव करता आनी आतां लेटस्ट एक इन्सिडंट आसलो जो आमची मोसुंडे सायडीन एक विला येता आनी त्या विलाक आतां सध्या पंचायतीन होल्डर दिला मात हे वयर पडले म्हणटा तो देव जयदेव तेणी आयज हे अप्रुवल दिल्लो आहा प्रोजेक्टाक आनी तो आतां झुजता तो पंचायतीन झुजता आपणाक डिसिप्लीन सुरपी म्हळ्यार तुमी पंचायत कित्याक दिनात म्हणून जाल्यार ह्यो कंडिशनां जाल्लीं आहा आयज गांवांत आनी त्या सायडीन मोसुंडी आहा आमची आनी मोसुंडी आयज रेजिस्टर ना जाल्यार फाल्यां तेजो प्रोजेक्ट कंप्लीट जातलो तेन्ना तो खंयचे तो सांगतलो ही मोसुंडेचो वाश येता आपणाक म्हणून तर कितें करतले तेन्ना मोसुंडी आमची बंद करतले आख्खे ओशेल गांवांक मोसुंडी लागता ती आनी आमी ग्रामसभेक विचारले ना ग्रामसभेक आमकां सरपंचान सांगला ती मोसुंडी रेजिस्टर ना म्हणून जाल्यार आमी मोसुंडी आतां खंय हांगा बांबोळे व्हरपाची आमची मोडी आमच्या गांवांत आमकां हक आहा तो गांवांत ना जाल्यार हे जयदेव बोला तो कितें करता फक्त पयशे मेजता आतां आनी दुसरें म्हटल्यार आतां आमच्या गांवांत आमचो गांवांत पळय रस्तो आहा तो 2.5 मिटर सुद्दां ना 2.5 मिटराकून कमी आहा आख्खे गांवांतलो स्ट्रेच आनी तो रिजनल प्लॅनाचेर दाखयल्लो आहा 10 मिटर आनी फाटलो जो मोसुंडे कडलो रोड आहा तो 25 मिटर दाखयला जाल्यार फाल्यां शेतां पुरयतलीं जेन्ना घरां म्हणून येतले तेन्ना लोक जागे जातले आनी हो मेन पयलीं येतलो तुमचे हे आहा म्हणून एन्करेजमेंटान आहा म्हणून तसो तो थंय एक CRZ एक प्रोजेक्ट आहा हांवें कंप्लेन घातलें स्वता म्हाज्या नांवार कंप्लेन आहा जाल्यार ही बंटी बबली दोगांय जाणां बसल्या पळय ही आतां कलांगूट सोंपयला तेंच्यांनी कानोळे सोंपयला आनी आतां ती शिवोले येयल्या आनी हेंचें लक्ष सारकें आहा तें पयशे जोडपाचेर आनी कांय हेंकां पडलेलें ना की लोक जगोंक कांय मरोंक आयज थंयसर लोकांचे दुर्गा मोडटान दे हांगा सडयांसूनचो बायपास लिंक रोड बांदता ते खातीर लोकांचे दुर्गा मोडले तेंच्यांनी मातशे डेल्लीकार येयला तेंच्या डेल्लीकारांचे तेंचे कांयच ना डेल्लीकारांचो कितें हप्तो पावता हेजे पयली सांगचे हेंच्यांनी जी बंटी बबली येयल्या पळय शिवोले हे सारकी पाळ घालूंक येयल्या पळया तुमी पळयल्या तुमच्या नदरेन की कलांगूट आनी कानोळे कशें सोंपयला हेंच्यांनी ते आयज हे शिवोर हांगा सांगता यांनी तेंकां 3 वर्सां आहा पळय फुडलीं ह्या 3 वर्सांक हे आमचो शिवोलेचो सोबीत गांव आहा पळय ते गांवाची कशी नाशाडी करतले जो लमाणी कल्चर आहा लमाणी कल्चर हाडटले हांगा आनी हे जातले हेंकां जर आवाज काडिना हेंकां इसरा क्वेश्चन करिना जाल्यार ही करतलीच आनी हो जो बसला पळय हो तेंच्या कडेन हेणीन लाव आहा हे मेळोन करतले जाल्यार हेजेर मातशें आतां तुमी ज्यो आमी कंप्लेनी घातल्या गांवांत आमच्या ओशेला 4 कंप्लेनी आहा हे 4 कंप्लेनीचेर आमकां इन्स्पेक्शन जाय कित्याक आमच्या गांवांत आमकां सारको रस्तो नात ज्यो प्रोजेक्टांक जो वयता पळय ज्यो प्रोजेक्ट आहा सायडीन तेंकां रस्तो हो सायडीन ना हेंच्या म्हजें नांव जयेंद्रज पाडळकर आनी हांव शिवोले वाडये रावतां शिवोले वाडये आनी शिवोले मान्ने म्हणटा पळय तें
सगळ्यान व्हडलें डिस्ट्रक्शन जालां पळय शिवोले न्हू ते फक्त मान्न्या आनी वाडये सगळे दोंगर आतां हिंगरचे सेंट एंड्रयू चर्ची कडसून तर म्हापशा आमी वयता न्हू जाल्यार रायट सायडीक जितलो आसा तो सगळो हील दोंगर सगळो सगळो दोंगर हेंच्यांनी कापून कापून न्हू सगळे काबार केल्लो आसा आमी कितल्योच कंप्लेन घातलेले आसा थंय दत्ताचें देवूळ आसा घोला म्हणटा पळय थंय थंय खूब जर लोक रावता लोकांक खबरूय आसा घोलान थंय आमी कितल्योच दोन तीन वर्स कितल्योच कंप्लेन घातले व्हडले हील कटींग जाल्ले आसा थंय आनी आमची नैसर्गीक पळय झर आसा न्हू दत्ताच्या देवळा कडसून व्हांवता ती सुद्दां तेंच्यांनी न्हू प्रोटेक्शन वॉल कितें बांदून न्हू तेंच्यांनी बंद केल्ली आसा हेजेर कितल्योच कंप्लेनी घातलेले आसा आमी कितें वाडये तशें वाडये आनी व्हडले व्हडले दोंगर आसा वाडये न्हू कितें ते व्हडले व्हडले दोंगर खोडपां हेंच्यांनी फोडून उडयल्ली आसा कितें हांव ह्या टीसीपी डिपार्टमेंटाक सांगूंक सोदता तुमी चिंतल्यात तरी कितें कितली म्हणून तुमकां बॅगां जायी कितली म्हणून बॅगां घेतल्यात तुमी हे लोकांचे श्राप घेवन सगळे पाड घालून आमचे पळय देवाचे स्थान सुद्दां आसले सगळें सगळें डिस्ट्रक्शन करून उडयल्ल्यात तुमी कांयच दिवंक नात वाडी हांगा मान्न्या घोला म्हणटा पळय थंय रोड एक्झिस्टींग रोड आसा 2.9 म्हणजे 3 मिटराकून 10 सेंटी कमी आसा आमी इन्स्पेक्शन केल्ले पंचायती घेवन 2 मिटर 90 सेंटी रोड आसा आनी तेजेर तुमी 25 मिटर प्रोपोज रोड तुमी सगळे आतां व्हिलान व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डींग्यो बांदलेल्यो आसा तुमी कितें हे खंयच्या कायद्यान बसतात तुमी आ हांव मागतां आमच्या मान्नेच्या लोकां कडेन आपआपलो वाडो गांव सांबळया आमी कितें मातशी भायर सरा आमी जशें आमकां सगळ्यांचो सपोर्ट आसा आतां पळय आमी होशाल गांवांत सिग्नेचर कॅम्पेन केल्ली आसा आसगांव केल्ली आसा की सगळ्या लोकांचो आमकां एकदम बरो प्रतिसाद आसा लोकांक ह्या सरकाराचे अजून कांयच खबर ना आनी हो पळय बंटी बबली येयल्लो आसा न्हू कितें तो सगळो बीजेपीन मुद्दाम ह्या बंटीक आनी बबलीक धाडलेले काँग्रेसीन की तुमी हे फावटी ह्या बीजेपी पडपाची आसली वरून सगळ्यांक खबर आसली पूण मुद्दाम धाडलो तेका की आनी 8 जाणांक घेवन यो हो पळय आतां बंटी पळय येयल्लो आसा आनी बबली कितें हेंच्यांनी ऑलरेडी शेतां घेवंक लोकांची स्टार्ट केल्ली आसा शिवोले ज्यो आमच्यो मुसुंड्या मुसुंडेच्या फुडल्यान पळय शेतां आसा न्हू ती ऑलरेडी बंटीन आनी बबलीन घेतलेली आसा लोकांक खबर आसा 5-6 जाणां एकठांय करता ती शेतां घेतलेली आसा आनी प्रत्येक कन्स्ट्रक्शन जें येता प्रत्येक कन्स्ट्रक्शन पळय येता तितून तेंचो शॅर आसा आमकां कडेन सारकें इन्फॉर्मेशन आसा सारकें की प्रत्येक जे व्हडले मेगा प्रोजेक्ट येता आनी हे व्हडले व्हडले जे आसा न्हू कन्स्ट्रक्शन आसा तितून सगळ्यांनी ह्या बंटी आनी बबलीचो शेअर आसा आनी तेच्या वांगडा हे आमचे पळय पंचायत ती तेंच्या वांगडा बुडलेली आसा सारकी तेंकां आतां तेंचे नाक आनी तोंड सारकेंच बंद जाल्या स्पेशली ही आतां आमची मान्नेची जी पंचायत आसा पळय तेंचे हाल जाल्ले आसा जे पयलींचे एक सरपंच आसले पळय तेणी पळय इतलें डिस्ट्रक्शन केलां न्हू आनी इतल्यो सायनी मारल्या तेंकां खबरच ना ती पयस सुद्दां ना ते बॅगा फुडें तेंकां ती सायनी खंय मारता पळय ती हांव मागतां आमच्या मान्नेच्या पंचायतीच्या लोकां कडेन हे पळय मान्न्यान पळय घडटा न्हू हे आमकां सारकें हानिकारक आसा तशेंच आमच्या सडयान आतां पळय लिंकींग रोड आसा तो 4 मिटरांचो रोड आसा हेच्या फाटल्यान होलिक्रॉ इस्कॉला फाटल्यान 4 मिटरांचो रोड भुरग्यांक येवन वचोंक दिलो तो 4 मिटरांचो रोड हेंच्यांनी 10 मिटर केल्लो आसा आनी थंय आमची एक विडो आसा आमची गोंयकार सादी तिका घोवना दोगां भुरग्यां आसा तिचे हेंच्यांनी रेस्टॉरंट काबार केल्ले आसा इल्लिगली सद्द्या ते कोर्टान घातलेले आनी हेंच्यान आतां फार येयल्लो आसा तो 5 साला खाली 8 मिटर रोड पूण हेंच्यान 10 मिटर रोड केल्लो आनी वयल्यान ती बायले कडेन हे सरपंच पंचान ते दादागिरी करता तशें हांव मागतां हेंकां माथ्यार वचून घेवं नाका ह्या बंटी आनी बबली मेन कल्प्रीट आसा हे सगळें करूं कितें ही पॅकेटां घेतल्या पळय आमी कितें हांव आमीच म्हणटा कितें आमी कांय घेवंक ना पूण ही आमीच म्हणटा ही शिवोलकारांनी पळय ही 3-3 हजाराचे एनवलप घेतलेले न्हू तेचो परिणाम आसा कितें आनी आतां तुमी रडटात आनी कितें जालें की फक्त आरजी म्हणून तुमी धांवन येतात जाल्यार तुमकां आनी खंयचीच पार्टी तुमकां लागीं धरिना तर हांव मागतां आमच्या शिवोलकारां कडेन ह्या बंटीक आनी बबलीक कशीच पातयो नाका ती कमळां घेवन यो ना ती हात घेवन यो नाल्यार आनी 3 फुलां घेवन यो ना आनी कितें घेवन यो ना झाडू घेवन यो ह्या बंटीक आनी बबलीक ट्रस्ट करपाचें ना मुद्दाम तुमी पळयात जेन्ना तुमचेर येयसर रावं नाका जेन्ना पयस हे वादळ आहा हे वादळूच हे बंटी आनी बबली हे व्हडले वादळ तुमकां एक ही शिवोलकारांक न्हू तेंकां सगळ्यांक बुडयल्यात थंय कालांगूट कानोळे घेवन तेणी सगळ्यांक काबार केल्ले आसा कोणाकूच उलोवंक दिना आतां सद्द्या दुरीक म्हणपाचें येयल्लें आसा शिवोलेन
तशेंच तेंच्यांनी बागान कालांगूट कानोळे पळय लोकांचे दोन दोन मिटराचे पाणी जे स मिटराचे केल्ले आहा पळय न्हू थंय आतां शिवोलकारांचेर काळ येयल्लो आहा. तेंच्यांनी ऑलरेडी शिवोले ब्रिजा वरसून त्या एस एम ए स्कुला वरसून हांगा पांगोमाले शॉपा कडेन सगळें प्लॅनींग केल्लें आसा. सद्या तर तेंच्या कडेन कांयच पेपर वर्क नासतना तेंच्यांनी पळय हे मोडूंक स्टार्ट केलें आहा. आमच्या इतले इतले वर्सांचे व्हडले आंबे झाडां ही कितें ती आमकां पळय थंड दवरतात ती झाडां हेंचे सगळीं नाशाडी करून उडयली. जी झाडां कोणाक हेका इफेक्टूच करिनासले ती झाडां हेंच्यांनी कातरून उडयल्ली आहा. तेन्ना मागता हांव शिवोलकारां कडेन परत एकदां मोगी बसो नाका कितें मात तरी आवाज करा कित्याक आमकां ह्या फुडले पिढीक कितें पळयतले. हे डेल्लीकारां वांगडा सद्या तरी कितले कितले डेल्लीकार जाल्ले आहा न्हू ते गाडयो इतल्यो रफ चलयता पार्कींग खंय करता ही जाल्यार सगळीं आमी काम करतले काय हेंच्या वांगडा झगडटले. हेंचेर खंय तरी पूर्ण विराम हाडूंक जाय स्टॉप हाडूंक जाय. तेन्ना आपआपल्या पंचाक घट धरा आनी तेंकां क्वेश्चन करा इचरा बाबा हो प्रोजेक्ट आमकां नाका तूं हाडलय गो आनी तो तर आयकना जाल्यार तुमकां 100% खबर आहा हे सगळे पंच सरपंच पळय आहा न्हू कितें हे गोंया कडेन ताका बुडलेले आहा पयशे घेवन. ताका लागून मागता हांव शिवोलकारां कडेन अशें बाकीच्या गोंयकारां कडेन की हे जावपाचे हे पळय आतां हे टीसीपी हे ते पूण आमीच तेंकां मस्ती करता मोद हाडला न्हू वो आतां जेडे म्हणटा भायर सराना लिपला कित्याक तेका कोणाचो तरी सपोर्ट आहा कितें. हांव तुका इतलें सांगूंक सोदता हो जयदेव आहा जावन सगळ्या ऑफिसरांक जयदेवाकूच न्हू जयदेव खूब जाण आहा हे कितें व्हडलें कमिशन थोडे कमिशन घेवपी तुमी खूब जाण आहात बाबा हे तुमचे पयशे हे कोणाक घालतात तुमी व्हरून बायलेक भुरग्यांक मरे आं इस्कॉलान वयता मरे ती आं आमच्या पोटाचे काडटात तुमी पयशे कमिशनां सगळीं आनी तुमच्या भुरग्यांक बरें दिवंक सोदतात आनी खंयच्या देवा कडेन वयतले तुमी हे माफी मागूंक खंयच्या देवा कडेन वयतले खंयचो देव आहा तो पापांचो माफ करपाक तुमकां परत परत खंयचो देव आहा व्हडलो. हे जयदेवाक सांगूंक सोदता तूं हेंचो बापूय टीसीपीचो हांगर कितें आनी तूं तर ही चोरपणां फोटींगपणां तर ही तुवें सदांच चलपा येना एक दीस तुका गोंयकार कोण ना कोण वस्ताक मेळटलो तुका कितें आनी तुका मस्ती केलो पळय ना पांया पोना तुका मस्ती केलो तेन्ना तुका कळटलें की आपणें कितें केलां तुजी ही फितां पळय लायला कितले तेप तेका रावतले जावं तुका पंचांक सरपंचांक तुमी कितले तेप तेका सरपंच उरतले आनी पंच येताले मरे सकल मागीर आमच्या खाना खाना घालून भोंवतात मरे थापटां मारतात मरे आमी तुमी आमचेर आमी तुमकां आमचे गांव बावन पाशेंच काडून ओगी रावता कळ्ळें न्हू लिमीट हे खाया रे खूब खावपाक तुमकां संवय चल्ली आहा न्हू खाया भुरग्यांकूय ते खावयता तुमी तुमच्या सगळे फॅमिलीकूय खावयतात जे कोण हितूनी लोकड्यान हे पडलेले आहा न्हू कितें तेंकां सगळ्यांक सांगूंक सोदता तुमचें भायर सरतले देवा कडेन अहें सुद्दां हात जोडून तुमी पावचे ना तुमकां देव तुमचे तकलेनूय घालपा ना तुमकां पण पावचे ना देवा कडेन तुमी आसल्यांनी कितें तुमकां हें इतलें सांगून हांव सोंपयता म्हाजी दोन उतरां की हें तुमी करतात ती नालायकगिरी बंद करा कितें तुमकां गोंयकार एक दीस तुमकां मस्ती करप पांयांनी कळ्ळें न्हू देव बरें पळय आमी आतां ती जी ऑफिसर आहा तिका आमी रावल्ले आहा आनी आमी त्या ऑफिसराक हांगा रावतले जो मेरेन आमकां अश्युरंस मेळना की आमचे 20-25 कंप्लेनी आहा जे कंप्लेनींचेर कितें ते करतात तो मेरेन आमी हांगाल्यान उठपाचे ना. जयदेव ट्रेनिंगेक गेला तेका लंच ब्रेकाक हांगा धाडा नाजाल्यार जी टीसीपीन हेड ऑफिसान कोण बसता त्या लेवलाचो ऑफिसर हांगा येवन आमच्या कडेन उलोवपाचे आमकां आश्वासन दिवपाचे अश्युरंस दिवपाचे तेन्नाच हांगाल्यान आमी उठतले नाजाल्यार ऑफिस बंद जायसर 5 जावं 6 जावं ते म्हणसर आमी हांगा बसतले उठपाचे ना आनी परते ऑफिस चालू जातले जाल्यार परते येवन बसतले जो मेरेन आमकां अश्युरंस मेळना तो मेरेन आमी ह्या टीसीपीच्या फुड्यान बसतले. आयज आमकां टीसीपीच्या दारार येवन बसचें पडलें
गोयकारांक गोंय सांबाळपाक आयज गोंयच्या ऑफिसांनी येवन बसचें पडटा आयज. कारण कितें? पळय आमचे नेमणे लाचार आहात न्हू, तांकां लागून पळयात गोंयकारां उठात गोंयकारां न्हू, अंडरस्टँड जायात सिच्युएशन. आमच्या उदिकात नाकान पावला मातशें म्हणून एक कितें जाय, आमी सोंपले सोंपच्या पयलीं उठात गोंयकारां न्हू, गांव नाकान. आतां सालिगांव सांगता तुमकां खबर, सालिगांव जावं पंच म्हाज्या वाड्यार इलिगल एक कन्स्ट्रक्शन जातालें, येवपाचें जाल्लें ऑन द वे. इतल्या करोडांची प्रॉपर्टी इतल्या, कोण म्हणटा 15, कोण म्हणटा 16, कोण म्हणटा 400 करोड प्रोजेक्ट, 17-18 इलाज येवपाचे आसले. जालें हेचें नाटक स्टार्ट केलें. शनिवार आयतार जीसीबी हाडप म्हणजे खंयच्या ऑफिसां येना. तशें आमचे वाड्याचे भुरगे लोक उठलो आमचो वाड्यावलो, भाऊ एक तूं पंच तूं तुज्या वाड्यार हें मातलें काम रे, तूं कितें घेतलो हांयें? म्हाका ब्लेम केलो पयशे घेतले म्हणून हांयें. आयज त्या भुरग्यांक घेतलो गेलो जीसीबी सायडीन. आयच्या आतांच्या आतां जीसीबी स्टॉप करा म्हटलें, सालमोणा सालिगांव घालना आनी वगत लागतलो आयच्या एवरी गांवांत वचपाक. सो प्लीज सांगता गोंयकारां न्हू, उठात, तेंको दियात. आमची कित्याक ज्यो ज्यो मनोज यो चार भुरगे येवन परते भोव मारून वतले, तुमी झाडां बसतले. म्हाजें कांय जावना, म्हाका कितें पडलां, म्हाका कितें पडलां गोंयकारां म्हणू नाका. तुमचें कितें उरलां तें सांगा आतां, धंदो बिजनस कितें आहा, टॅक्सी कितें, खंयचे लागून हे गोंयकारान दाखोवचे की आमचे बिजनस वाचता म्हणून. खंयचे रेस्टोरंटाचे लोक कसले शेतां वाटा, खंय आहा शेतां वाटा, व्हडले व्हडले बिल्डींगी, मेगा प्रोजेक्ट. सगळे इल्लिगल मायग्रंट्स, काल पयली धुडी करतालो मायग्रंट, आपूण 10 वर्सां शेतां रावता म्हण या, खोपी मारून रावतात. आयज हांगा मारता खोपी, फाल्यां थंय मारता खोपी. सालिगांवच्या लोकांक सांगता, सालिगांवच्या लोक उठात, मातशे भायर सरात, पळयात सायडीक कितें घडटा तें पळयात. म्हणू नाका बाबा म्हाका कितें पडलां म्हाजी प्रॉपर्टी न्हू म्हणू नाकात. तुजी प्रॉपर्टी न्हू पूण सायडीचे एक कन्स्ट्रक्शन येतले, तुका हार्म करतले, तुज्या बिजनसाक हार्म करता. पिक्चर एक मेगा प्रोजेक्ट गांव म्हणजे केलो प्रोजेक्ट, उदकाक मार, लायटीक मार, सगळ्या कडेन मार, वाटेक मार, तुजी गार्बेज आमी खावपाची. तो प्रोजेक्ट मेगा प्रोजेक्ट करतलो, गार्बेज आमी कलेक्ट करपाची, घाण आमी खावपाची. सो सगळ्यांक सांगता तुमकां, प्लीज गोंयकारां न्हू, ते सालिगांवकारांक तुमकां जें दिसता तें हायलायट करात. आनी तुमचें कितें करतलो, कोण कितें करतलो? सद्याक आमी मेल्ले ना आहात गोमा, सद्या आमी मेल्ले ना आहात. मेल्ले तुमकां आनी कोण मारपाचो आहा? मेल्ले वाड्याक कोण मारता ना. सो कित्याक भायर सरता तुमी? की तुमी भुरगीं आहा, भुरग्यांक जॉब कसले वयता तुमचे? आनी पळय 70% भुरगीं मायग्रंट जॉबाक अप्लाय करता, 30% गोंयकार करता. हा बाबा आसता 15-20 लाख दिवपाक आमकां ना, मागीर कसले सोदता जॉब्स? आनी बिजनसान देवन पळया, ट्राय करा. आमी भोव मारता लोक आरजी, बाबा बिजनस करा, हे करा, ते करा, भायर सरा ना. म्हाज्या चेड्याचे एप्लाय केलां, म्हाका उलोवंक मेळना. आनी कितें एप्लाय केलां? 12,000-15,000 ते कॉन्ट्रॅक्टाचेर. खुंयच्या कंपनी काम करतात? 12,000 काम करता मरे, ते नोडटा घेवन. आनी ते रस्त्यार बसले कोण रे? सगळे मायग्रंट रस्त्यार बसले. आमी खंय आहा रे? आमी आमचे चार मोबायल फोन घरांत आसता. तूं हेका सांगता फक्त एक वट ट्राय करा की तुमी भायर सरात म्हणून मतीन घेवन की हांव गोंयकार म्हाका लागून येतलो, म्हाका लागून जिवन पळयात. लोकांय चिंता काय बाबा हांव खंय आहा, म्हाजे आपले पळया पयली, आनी म्हाका लागून दुसऱ्याक त्रास जाता. तूं सामको ना दुसऱ्याक त्रास करतलेच ना ते. तूं खंय एअरपोर्टार रावात, गोंयकार भायर रावात. उजो हांव गौरेश आगरवाडीकर, हांव गौरेश आगरवाडीकर, गांवान रावपी शिवोले. आयज तुमकां खबर आसा, आयज आमी ज्या मनशांक निवडून दिल्या ते मनीस सारके काम करिना म्हणून आयज आमकां सगळ्या गोंयकारांक हांगा येवचें पडटा. म्हणजे चिंता तुमी, आमी कसल्या मनशांक निवडून हाडल्या ते? आयज आमचे गांव उद्वस्त करपाचें काम हे करता, आनी जी खुर्ची आमी तेंकां दिल्या ते खुर्चेर बसपाचे लायकीचे ना ते. आमी सगळे आमचे शिवोले पंचायतीनी कितलेशे प्रोजेक्टांचेर कंप्लेनी घातलेल्यो आसा. टोटल 14 तरी आमी कंप्लेनी घातल्या, आनी ह्या 14 तेंच्यांनी फक्त 2 प्रोजेक्टांचे मातशें येवन बेश्टे आपणाक करूंक जाय म्हणून केला आनी पळयले आसा ते. स्पेशली सोडियम मायनान सोडियम पंचायतीन म्हाज्या नांवाचेर 3 मेगा प्रोजेक्टांचे कंप्लेनी घातलेल्यो आसा. मात आयज मेरेन आमकां डिसिप्लीन सुनूय रिप्लाय कांय गावूंक ना, इन्स्पेक्शनाक लागून जावं पंचायतीन सुनूय गावूंक ना. तर सगळ्या स्पेशली सोडिया पंचायतीच्या विलेजर्सां कडेन मागता
आमी ते तुमचे मायनान पळय तीन प्रोजेक्ट जाल्ले आसा ते तीनूय प्रोजेक्ट इलिगल आसा तेका 100 मिटराचो रोड ना आनी आमी ते प्रोजेक्ट बंद करपाक शकता फक्त आमकां तुमचो सपोर्ट जावो आनी तुमच्या सगळ्यां कडेन म्हाका वळखतात आसतल्यान तुमी ना जाल्यार कोणा कडल्यान तरी नंबर घेवन म्हाका कॉल करा तुमी आमी सगळे एकठांय रावून ते प्रोजेक्ट बंद उडोवंक शकता आनी सगळे शिवोलकारां कडेन मागता आयज आमकां इजी दिसता आसात जी बंटी बबलीची जोडी आमी निवडून हाडल्या आमचे शिवोले ही आमचो शिवोलेचो उद्धार करपाक न्हू तर आमचे शिवोलेचे पाड घालपाक आसा जशें तेंच्यांनी कलंगूट पाड घातला कांदोळे पाड घातला वट्या पाड घातला तशें आमचे शिवोले कबार करतले पयशाची आशा दाखोवन पाकिटां हांगा लोकांक दाखोवन आयज निवडून येयलेली आसा मात चिंता आयज कितली शेतां दोंगर सगळे कन्स्ट्रक्शनाचे आमचे जशें की सगळे यूपी बिहार करपाचे तेंचे प्लॅनिंग चल्लेलो आसा एक गांव उरचो ना आमकां सकाळ फुडें उठ्ठाना आपल्या भुरग्याक पळया आनी भायर सरा आनी चिंतात तुमचे भुरगे फाल्यां सकाळीं सेफ आसतले काय ना स्कुलाक वयतले ते घरा येतले काय कोण मर्डर करतलो रेप करतलो मॉलेस्टेशन जातले हेचेर विचार करा आयज आमकां दिसता आसतले म्हाका कित्याक पडला म्हणून मात जेन्ना तुमच्या भुरग्यांचेर प्रसन्न येतलो तेन्ना तुमकां कळटले तेच्या पयली तुमचे दोळे उगाडचे ना आयज सगळे हे गोंयकार येयल्या भायर सरता कित्याक लागून सरता स्वताक लागून सराना आयज कितलेशे आमचे भुरगे जे आहा पळय स्वताच्या जिवाक लागून भायर सरोंक ना आमच्या गोंयाक लागून आमच्या गोंयकारांक लागून आनी भुरग्यांच्या फ्युचराक लागून भायर सरल्या तेन्ना जाता तितले बेगीन दोळे उगडा आनी भायर सरा देव बरें करू Thank you.